Social activist Tara Kerkar demanded that the PWD minister Nilesh Kabral take cognizance of the big potholes from the newly built grade separator road on bridge at Vasco. Speaking to media, Kabral said that due to these huge potholes, commuters facing inconvenience while travelling on this road. स्कूटर वालो तर वयता जाय तेका ते खड्ड्यान सामके पडलेले भशेन दिसता इवन टर्न जर मारता जाय ते हेजेर ते टर्ना वेळार व्हडल्या गाडयेन सुद्दां खूब प्रॉब्लम जाता जरी हो वन वे आसलो तरी सुद्दां लोकांक हो त्रास जाता हो बांदलेले तेन्ना पासून हो काय ब्रिज सारको ना हो बेश्टो 2-3 किलोमिटर वो ब्रिज बांदून लोकांक हेरेसमेंट केल्लो आसा हेज्या पयलीं तुमकां खबर आसा एक गाडी आपटून भायर पडपाची ती फातर भितर तेज्या गाडयेंतले भायर पडलेले म्हणजे आनी दुसरी गजाल आसा ही जी लायट दिसता पळय ही लायट सुद्दां हांगासर रातची पेटना लोकांक इतली त्रास जाता हेजेर न्ही कोणूच लक्ष दिना रोड जेंका बरोवपाक कॉन्ट्रेक्टर जे आसा जे हे आसा कॉन्ट्रेक्टर आसा ते कॉन्ट्रेक्टराचे पण काम कशें जालां कितें जालां तेय पळोवपाक कोण येना आनी लोकांचे हे त्रास जाता आमकां जाय हे जाता इतले बेगीन काब्रालान हेजेर खरें म्हणून जाल्यार लक्ष घालपाचें कित्याक तो PWD मिनिस्टर आसा आनी हायवेचे जर हे म्हणटा जाय त्या हायवेकारांनी पळोवंक जाय हायवेचो पळय डायरेक्टर आसा तो म्हाका दिसता ऑफिसानूच बसलेलो आसता आनी तो धड हांगासर पयलीं ऑफिसान आसना हायवे रोडाचे तेणें पळोवपाक जाय आमी कितले फावटी वयता तेका मेळपाक म्हणल्यार तो आसना पयलीं पयलीं जो डायरेक्टर आसलेलो तो मेलो आनी आतां जो आसा तो तेजें लक्ष जाणा तेका 2 पोस्ट दिल्ली आसा दिसता आनी तेका लागून तेजें येना आमकां जाय हे लायटी सगळे केल्ले ते खड्डे सगळे पुरयल्ले कितें जें वलताचें काम आसा आनी अशे व्हडले व्हडले खड्डे जर हे नवीन ब्रिजाक जाता फुडें आनी कितें उरलां दखल घेवपाची हेतून खरें म्हण जाल्यार आमदाराची गरज आसा पूण कोण हांगासर पळोवपाक सोदिना फॉर प्राइम व्हिडियो जर्नलिस्ट शान वास्को